Goa State Pollution Control Board members conducted an inspection of mines in Para village in Bicholim after residents complained of severe pollution due to ore excavation and transportation. They complained that the dust is entering their homes, contaminating the water and damaging the crops, resulting in severe hardships. तर आम्ही आज इन्स्पेक्शन पोल्युशन कंट्रोल बोर्डासून इन्स्पेक्शन मागेल्लें कळ्ळें. फाटल्या दिसांनी ते येवन गेल्ले पण तेंचे आमकां काय लेटर बिटर काय पावूंक नासलें, तेका लागून ती आमी ईमेल केल्ली आनी पर्सनली वचून लेटर ड्रॉप केल्लें आनी तेच्यानी तांकां क्विक रिस्पॉन्स दिवन ते आज येयले. आमी तेका लागून आमी थँक्यू म्हणटा. आनी सद्या इन्स्पेक्शन चालू आसा. आमी सकयलसून देवळा कडसून थंय कसो डस्ट जाता, गांवान कसो डस्ट जाता सगळें तांकां एक्सप्लेन केलें आनी हांगासरले स्लीट आमचो स्ट्रीट कलेक्शन आनी मड हे करपाक कशें कितें तेंच्यांनी कितें उपाय केले ते आमकां दाखयताले. दुसरे परे उदक तेंचें कशें वयतलें शेतान खंयचे वाटेसून वयतलें तें तांकां दाखयलां. प्लस तेंच्यांनी आतां पळय व्हील वॉश बी केल्या पळय टेम्पररी केल्या, ते बेश्टें उदक मारून पायप मारून मोकळे करतात. परत डस्ट जाता तो जाता तें सगळें परत त्या व्हाळांत थ्रू आमच्या सगळ्या शेतांनीच वयतलें आनी हें सगळें शेतांनीच वयतलें. ताका लागून आमी चालू आहा. आमी 4.5 म्हयन्या पयलीं आमचो एक मेमोरंडम तांकां दिल्लो, शांततेन दिल्लो, वेवस्थीत कायदेशीर तांकां आमी दिल्लो आनी आमचें एसोसिएशन हें रजिस्टर आहा ऑलरेडी आनी आमी तेजेर तांकां फायल तेंचेर आमचे जायते पॉयंट्स आसले, डिमांड्स आसले की बाबा अशें जावचें, अशी सवलती जावच्यो. पूण तेजेर आजून एका पॉयंटार सुद्दां तेंणी आमच्या हितूनसून ती काम करूं ना. हेका लागून आतां परत आमकां एक्शनीन येवचें पडलें आनी आमकां आतां पोल्युशन कंट्रोल आमी आमचं इन्स्पेक्शन चालू आसा. आनी हेच्या फुडें जर आमकां कितें करूंक जाय, रस्त्यार येवचें पडलें जाल्यार आमी टोटली शेतकार टोटल येतले. कित्याक शेतकार आहा पळय सारके एग्रेसीव जाल्ले आहा. तांच्यांनी 4.5 म्हयने काडले आनी उपरता करता हो सिजन काडलो. फुडल्या एका म्हयन्यान तो सिजन काबार अशें करून तेंच्यांनी आमकां पिशान काडलेलें आसा. तुम्ही मेमोरंडम कितें म्हणून दिल्ले? आमी मेमोरंडम तेंचे आमकां आमचे जे शेताची कंपेन्सेशन आहा, डस्ट पोल्युशन आहा, दुसरे भुरगे कामाक लागचे, जावं आमचे कोण शेतकारांक कोण ट्रक हाडटा जाय ते कामाक जायचे, जावं लेडीज कोण शुपींग गिपींग करता तांकां काम मेळचें कळ्ळें, जावं दुसरे कितें आमचे हे म्हणजे मेडिसीन मेडिकल फेसिलिटीज जावं लायब्ररी जावं आनी कितें अशें बारीक सारीक आसले पळय कितें डस्ट कंपेन्सेशन, नॉयज पोल्युशन, सावंड पोल्युशन हेजेर आमचो मेन फोकस आसलो ते कंपन्सेट करपाचे. आनी आमचे शेताचे मेन कित्याक शेताचे आमचे ऑलमोस्ट तेंच्यांनी 1 वर्स कंप्लीट जालें. 1 वर्स आतां कंप्लीट जालें. मार्च सोंपलो, 1 वर्स तेंचे कंप्लीट जालें. गेल्या फावटी तेंच्यांनी 3-1 म्हयने मायन्स चलयली. आतां गेल्या फावटी सोडले, हो सिजन आतां पास जालो. आतां तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस कितें केलें, तुमी मदीं ट्रान्सपोर्ट चालू करतले, तेज्या उपरांत आमकां आमचे थोडे ट्रक जावं जॉब कितें तरी ते करतले. पण तेंच्यांनी आजून पासून कांयच करूंक ना. आमचो मेमोरंडम दिल्लो आहा पळय तस्सो धापून थंय दवरला. म्हणून आतां आमकां एक्शन येवचें पडलें. आता किती ही सालगांवकर मायन्स ब्लॉक 2. कितके एकर तुमची शेतां सगळी? आमची शेतां सादारणशी ना अरावंड 50 आहा, 50,000 किलोमीटर. 50,000 स्क्वेअर मीटर तेच्या भितर आसा. म्हणजे आनी दुसरे कितकी शेतकार आहात तुम्ही सगळे? आमी हेड म्हणटा मेन हेड जे आहा ते 30 आहा. आतां ते सब डिविजन्स आसतली न्हू, भाव जवळ अशें. पण शेतकार कितके आहात तुमचे? 30 शेतकार. 30 शेतकार. हे आता खंयच्या गांवांक इफेक्ट जाता? पैरा, हे पैरा गांव. पैरा हो सगळं दाखयला पळय आतां तुमकां. ते वयले सगळे व्हांवन वयतले पायप पळय येदे मोठे आहा ते सगळे हांगासून वयर वयतले. वयरसून ते सगळे त्या गांवांत घरां आहा पळय तेंचे कडसून सगळे भरोन सकयल शेतान वयतले. म्हणजे पैराचे शेतकार आहात तांकां सगळो हो शेतान इफेक्ट जाता. म्हणजे 51 बार हो आमचो स्पेसिफीक आमी मेन्शन केल्लो कळ्ळें न्ही. हे सगळें येता ते डायरेक्ट थंय येता. Like, subscribe and get notified.